पास्कल बाब तुझे नाव पास्कल रोड्रिगीस पास्कल रोड्रिगीस माजोर्डा माजोर्डा डोंगरी डोंगरी तियात्रान कितले वर्सां आहा तूं सांगपाचें म्हणल्यार हांव भुरगो आसतना तियात्र नासतालो आनी आमच्या वाड्यांत एक सेंट सेबास्तियानाचें कॉपेल आसा ते कॉपेला फेस्ताक हांव तियात्र बरयतालो आनी गांवच्या भुरग्यांक शिकयतालो आनी ल्हव ल्हव करून मागीर तियात्र दुसऱ्या गांवांनी जावंक लागले आनी उपरांत चड मागीर गोंयां बोंबई गल्फा देखून पावलो केन्ना खंयच्या वर्साच्यान 89 हांव गल्फाक गेलो आय सी तेन्ना कितले वर्सां तुगेलीं तेन्ना म्हाका 24 वर्सां 24 तेन्ना गेलो हांव आनी मागीर बॅरीन दुबया अबुदाबी काटर कुवेट थंयसर जालें म्हणजे बोंबेकूय दाखयले हांवें दोन तियात्र सद्याक हांवें सेंचुरी मारल्यात सेंचुरी हय त्या पासून म्हाका प्रिन्स ऑफ सेंचुरीज म्हणून एक नांवां सांगशी एक रोजार पांयजोणा माय गोरका बाटली आनी एक आमचो आनी खंयचे तरी आतां हेर सगळे म्हणजे तियात्र वयशी नोत जाल्यात कित्याक मागीर डायरेक्टर चड जाले तेन्ना सगळे वांटून वसोंक लागले तितले नंबर करपाक तरी पूण एक दोन कोटीन न्हय हय मागीर परत हांवें म्हजो बाटली तियात्र भायर काडलो ताजे पोत्तून आनी 25 जाले आतां चडशे चॅलेंज कितें पडटा तियात्र करपाक पालकार हाडपाक चॅलेंज अशें ना म्हळ्यार डिफिकल्टी इन हॉल सगळे हय हॉलाक बी बरें डिफिकल्ट जाता हॉल आमची तळी आसा न्हू आनी तळी बंद पडटा म्हणटकच तो तियात्र दाखोवपाक एकूच हॉलांत मातशें आगड जाता कॉम्पिटिशन आसल्यार ते कारणाक तुका प्रॉब्लम जाता टी व्ही आनी दुसरे हे मिडियम आसा पळय ते युट्यूब आनी हे ताचे कॉम्पिटिशन येता आतां तो युट्यूब जाला आनी सगळें आतां मातशें आमचें मेस जालां हय सी सगळें आतां लोक आतां आमची कॅसिटी काडटाले ती पासून आमची बंद जावंक पावले कॅसिटी विकताले तुमी विकताले जावं जायते लोक घेताले ती आमची कॅसिटी आतां कांतारां सगळीं युट्यूबाचेर पळयता आतां उरला तो फकत तियात्र होय तो मातसो आमकां स्टेजीचेर करूंक मेळता कांतारां जायना कांतारांची कॅसिटी गोंयचे समाचारपत्र आहा पळय ते न्यूज पेपर आहा पळय ते तुमकां जाय पळय ते पब्लिसिटी दिता काय आनी घेवंक शकता तांच्यांनी सद्याक ते आमकां दितात दीत आयल्यात पूण आनी मातशे इल्ली सुबेज तांचो आमकां आदार आसल्यार उदीक बरें जातलें कितले जाण तियात्राचे जगतात गोंयान सुमार अर्निंग अ लिवींग जायत जाण तियात्राचेरूच जियेतात सद्याक म्हाका हांव तरी काम करता आनी जायत जाण तियात्रीस आपूण काम करतात आनी ते भायर तियात्रूय नासता पूण जायते जाण बाबडे तियात्राचेर आसात त्यो फाटीं हे कोरोना व्हायरस येयलो तियात्र बंद पडले तेन्ना तांकां तांचे जिवीत मातशें खूब जड जालें मुखार व्हरोंक पूण देवान राखले आमकां सगळें देव बरें आयचे प्लेयराचे नांव आनी तुजे पाठ कितें सांगशी मातशें आयचो तियात्र निनास तो बरयला कॉमेडियना कुस्तीन डायरेक्ट केला जॉयल नांव कितें तियात्राचो तियात्राचे नांव इनास इनास नेम ऑफ अ पर्सन आनी स्टोरी लायन स्टोरी लायन बरी आसा ती आनी आमच्या कॉमेडियन अगुस्तीनान बरयला आनी कॉमेडी खूब हय आनी जॉयलान तो डायरेक्ट केला तुजे रोल म्हजो रोल म्हाका बरो बसयला आनी तो हांवें म्हाका जाय तसो उदीत परमोडीत केला आनी लोकांक म्हाका जाय तो शेबासकी दिल्या तर तियात्रान तुमी एकामेकाक हेल्प करतात इफ यू आर अ डायरेक्टर इन वन प्लेस यू मे बी अन एक्टर इन अनदर प्लेस एन ऑल दॅट तशें आसता हांव कोणाच्याय तियात्रान नाचो आय सी म्हजे लागीं कितें घडटा हांव तेका डायरेक्टरांक सांगता हे तुजे वांकडे आसा आनी म्हाका खंयच्या वखदार ते म्हणटा तूं कर म्हूण आनी तेन्ना हांव तो म्हाका जायते वांकडे दिसता ते हांव सारके निटाय हाडटा जावं कांतांचें वदान जावं पार्तीचें वदान कितेंय घालूंक जाय तो हांव म्हजो सगळो सहकार दिता जिदेवान म्हाका एक टॅलेंट दिल्या फुंकट ती हांव फुंकट वांटा आयचे नदरेन खंयचे गांव सेंटर ऑफ तियात्र इन गोवा म्हणूंक जाता खंयच्या गांवांक वीच इज द मोस्ट वेर इट इज मोस्ट पॉप्युलर मोस्ट तियात्रिस्ट आर कमींग आवट फ्रॉम सालसेट आसतले पूण सालसेट चड जाले आनी आतां चडशे आमचे आतां नॉर्थाकूय लागूंक लागले पूण कॉमेडियन इज ऑल डॉमिनेटेड बाय साश्टीकर्स चडशे साश्टीकार कित्याक आमची साश्टीची भासूच आयकल्यार हिंगा नॉर्थाक बार्देसीन तांकां आमची साश्टीची भास आयकल्या बार्देसकार जायत जा म्हणटा तुमची भासूच बेस्ती उलयल्यारूच आमकां आसा येता पूण दॅट इज अ न्यू ट्रेंड
दॅट इज अ न्यू ट्रेंड. हांव कितें हांव विचारूंक वयतालोच आतां, वाय नॉट हॅव अ फूल तियात्र इन साश्टी फॉर एग्जाम्पल. साश्टी डायलेक्ट जावचें ना, साश्टी डायलेक्ट सी साश्टी बोलींत एक फूल तियात्र करपाक जमचें ना? जाता, हे पयले जायते जाल्यात, पूण कोणाक एक लोकांक आवडीचो एक्टर आसता तो खंयचोय जावं, पूण तो आतल्या त्या उदीक सोबिता येता ते तियात्रांत आनी ताचे लागीन तो रोल जाता, उकांतार जाता, ते पासून ते गेलो. देव बरें करूं. थँक्यू.